तातूंतच म्हाका सांग बापायक तातो म्हणटाले बरोबर. ताणें म्हाका सांगलें आपूण थंय शिकतालो थंय पळय थोडे मित्र बित्र मेळ्ळे म्हूण सिगरेट ओडूंक लागलो म्हणटा. सिगरेट ओडप बिडप आनी इश्कोलाक बी वचप ना, केअरलेस, कळ्ळें न्ही. आनी त्या काळांत कितें आशिल्लें, भुरगो जर इश्कोलांत येना, कळ्ळें न्ही, तर इश्कोलांतल्याच भुरग्यांक त्या जो भुरगो खंय रावता थंय धाडप आनी ताका ओडून हाडप. ही तेन्नाची खंय प्रथा ती पयलींची. मग असलें केलें म्हणटा लाला सुर्लकारान आपणाक थंयच्यान भुरग्यांक धाडून हाडलो की ती रावतालो पणजे हातेगेर रावत तो आनी आपणाक म्हणपालो लेक्चर दिलें. तूं तुजो बापूय दोतोर म्हणून आपूण आयकतां, तो दिवाक आसता म्हणून आयकतां, कळ्ळें काय ना. तूं तागेलो चलो, ताणें मोठ्या उमेदीन तुका हांगा शिकूंक म्हणून घाला आनी तूं पळयल्यार सिगरेटी ओडटालें. आपणेच तुका मिरामार सिगरेटी ओडटाना पळयलां म्हणून. तेन्ना आपूण तुज्या बापायकच पत्र बरयतलो, केन्नाच 1 डझन बी केळीं घेवप. पळय मजा, 1 डझन केळीं घेवन यो. अरे आमचे कडेन ती दवरपाक सारकी जागो ना, काय ना काय, ती रोखडीच केळीं काळींच शी जावप, म्हणजे ती रोखडी पिड्ड्यार. मटर हाड म्हणून सांगलें जाल्यार कितले हाडचे हाजें प्रोपोर्शन ना. मटर हाडलें जाल्यार एकदम 2 कील बी मटर घेवन आयलो. आतां खातलीं तिगां जाणां. आवयन ताका मदीं बी हें हाडलां तें कितें गोरवांक बी घालूंक हाडलां काय, अशे प्रश्न म्हाज्या आवयन ताका केल्ले आसा. ताका तसलें ज्ञान ना. तो मनीस फक्त साहित्य आनी गांधी विचार तातूंतच. तुवें जर फाल्यां 300 स्क्वेअर मिटरांचो प्लॉट घेतलो, पयशे आसा म्हणून बरे प्लॉट घेतले, हो प्लॉट म्हजो अशें म्हणून तुवें घेतलो, कोणाय कडल्यान विकतो. बरोबर. तूं पयलें कितें करतलो तो प्लॉट घेतलो जाल्यार? तूं ताका एक पयलीं कंपाऊंड घालूंक सोदतलो, एटलीस्ट तार तरी मारतलो. कित्याक खातीर? तुजो प्लॉट, तुगेले पयशे तुवें घेतला म्हणटकच तो सेफ उरचें म्हणून. सेफ उरचें म्हणून करचें. हें तूं येवजिता, गोंय तसलेंच येवजी. गोंय जर सारकें उरतलें जाल्यार भाशेचें पयलें कंपाऊंड घालें की गोंय सेफ. हें आमच्या तकलेन केन्ना आयलेंच ना न्ही लोकांच्या तकलेन येवंकूच ना. आतां सुद्दां पळयलां ना तुवें, आज वचून सुद्दां आमचें हें वचूंकूच ना. कितें म्हणून आमी तशेंच आसात. आमी तशें म्हणजे आमी मायनॉरिटीन पावले, हेंय अजून कोणाक कळूंक ना. म्हाका तेंच अजाप दिसता. तुका भितर तुमचें हें राजांगणाचें घर न्ही? हय, राजांगण. हें म्हगेलें 12 बाय 12 राजांगण 144. म्हणजे आतांचो बंगलो बी जर तूं बांदतलो जाल्यार हातूंत सुद्दां तो सहज बसता, फिट जाता. सामको. हें राजांगण. हय, हें राजांगण. ही तुमची हे सगळी एक एक वस्तू आसात. हय, ही म्हगेली अशी बसपाची. हं. आमचे प्रार्थनेचे बी हें सगळें हांगा. रातचें हांगा बसून 8 वरांचेर तुमी प्रार्थना करता म्हणटा सामकी वचून दर दिसा न्ही? आश्रमांतल्यान सुरू जाल्ली. हां. म्हाका दिसता 52-53 पासून ती अजून त्यो अजून चलता. खंड पडूं ना. ना खंड. विनोबा भावेन तें गीताई म्हणटात गीताई. तें आमी करतात. विनोबा भावे म्हऱ्यांनी बी तातूंत रावला, हय न्ही? रावला. सो ही मेन कूड तुमची ही तातूंची लायब्ररी. हें सगळें जें पळयता न्ही तूं, हय. हें सगळें फ्रेंच लिटरेचर हें म्हणजे मोठ्या मोठ्या लोकांचें पुस्तकां ही, आनी वॉल्युम्स बी आसात तसले. हें तुका अशें बुद्धिजम, क्रिश्चॅनिटी आनी कितें जर तूं तसलें जर तुका वाचूंक जाय जाल्यार यू कॅन रेफर हियर. कळ्ळें न्ही सगळें. मागीर हितून थोडीं प्रवास वर्णनां. हय, कळ्ळें. मागीर हें म्हगेल्या आज्यान घेतिल्ल्यो वस्तू. यो केतकर म्हणटा तो एक आशिल्लो, केळकर तागेले मराठी विश्वकोश. ओके. हे बापूय ल्हान आसतना म्हणजे 12-15 वर्सांचो आसतना घेतिल्ले विश्वकोश म्हणजे आज्याचे. कळ्ळें तुका. डिक्शनरीज तरेतरेच्यो आसात. हें कदेल हें म्हगेलें बापायक बसपाचें, म्हणजे हें आमगेलें आज्याचें. बापूय बी बस. आनी हें पयलींची स्टायल, ओडून भायर काडपाचें, तूं असो रिलॅक्स जावपाक शकता. कळ्ळें न्ही तुका. हें सगळें तुका दिसता तें हो आमगेलो वल्लभभाई पटेल. टोटल वॉल्युम्स. विष्णू सहस्रनाम बीन सगळें आसा. हें आसा पळय, हें सगळें विनोबा भावे. मागीर जयप्रकाश नारायण असलेंच वस्तूच तुका तसली. ही म्हण बापायची कितें एवॉर्डां बिवॉर्डां आशिल्लीं ती आमी सगळें हांगा आरमार करून दवरलें. कित्याक तागेल्यो थोड्योश्यो गोश्टी फिल्मफेअर एवॉर्ड आमगेलें आसा, मॅन ऑफ द इयर म्हणून आसा. तसल्यो खुबश्यो गोश्टी ताका मेळ्ळ्या. जाणीं तें तुगेलें हें गोमंत शारदा पुरस्कार. आनी हाका पळय जेन्ना 100 वर्सां पूर्ण जालीं सुर्लकाराल्या इश्कोलाक पिपल्साक, तेन्ना तातूंत ताजो हो नावाडतो स्टुडंट, आवडटो स्टुडंट न्ही पूण तातूंत दिलां तें हें.
हे न्ही आपोवन दिलो. तेणे दिला म्हणजे तो नाशिल्लो रे, कमिटीन तांच्या कमिटीन दिला एक स्टुडंट म्हणून व्हडलो मनीस म्हणून हें दिला. म्हणजे एका तेंपार नावडतो विद्यार्थी आशिल्लो तातो. हय, आणि हेवटेन आसा हे पद्मभूषण न्ही हें पद्मभूषण. हे हें पद्मभूषण मागीर आमच्या गोवा युनिव्हर्सिटीन ताका डॉक्टरेट दिली. आ आनी हो फोनाचेर तांकां सांगता की ती आपणाक गरज ना म्हणून. कित्याक हांव शिकूंकूच ना न्ही, म्हाका डॉक्टरेट खंयची तुजी मॅट्रीक जावं ना SSC शिकूंकूच ना. फोनारूच सांगले फोनारूच आनी लँडलायनी वयल्यान तेन्ना फोन. हो तसोच मातसो स्वभावूच तसो आहे. स्वभाव तसो. हें सुद्दां घेतना गरज ना म्हणून सांगता ताका. पद्मभूषणाची म्हाका गरज ना म्हणून. हांव मागीर कित्याक नाका तें म्हणून घेवपाचें आसता वयल्यान म्हाका लेखचें. मागीर हांवें आनी म्हगेले मामाले चली आशिल्ले माधवी म्हणून. माधवी हय राजूक बी वळखता. हय राजू सर हय फटे पळय. हय हो म्हजो आजो. हे न्ही हेवट्यांतले माधवी आनी तेवट्यांतले सविता सोबताली बाय. हा हा माधवीन ताका सांगलें तें लिंग्विस्ट. हय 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 ताणें ताका सांगलें तातूंत ना म्हणनात ना तुका दिता न्ही तो हय म्हण. हय म्हणटकर मागीर हय म्हळ्ळें म्हणून हें मेळ्ळें. म्हणून ही मेळ ना जाल्यार ताका आपणाक तें मेळचें आनी कितें बी अशें ना. हें म्हण ज्ञानपीठ. ज्ञानपीठ हय आनी ताका मरे कसल्याच गोश्टीचो एक्सायटमेंट म्हणटा तो ना. ना न्ही हें मेळ्ळा त्या दिसा तो खंयसरो म्हणटा ताजे कडेन दोळे तपासपाक गेल्लो पणजे. ज्ञानपीठ जाहीर जालो तेन्ना तेन्ना दनपारचेंच. हा कोणें तरी येवन खंय बाब तुका ज्ञानपीठ मेळ्ळें अशें कांपाला ओग्गी आहा. म्हणजे काय रिएक्शन ना रिएक्शन ना. उचंबळाय काय काय दाखोवना ना. ताका हें एक मरे आनी हें आमगेलें साहित्य अकादमी म्हणून पळय आसा हय हय ताची फेलोशीप ही. फेलोशीप ओके ही ताका खूब ही जाता. ओके कळ्ळें तुका. ओके आनी हें म्हण तें सगळें म्हगेलें तूं पळयत तें म्हाका मावशेन दिलो. हे तुमचे सगळे कितें हय, म्हणटात हांवें तशी पळय कितें आरमारीन दवरपाचे आशिल्ल्यो वस्तू त्यो काडून हांगा डिस्प्ले डिस्प्ले. ही म्हणटा ती पर्शियन कार्पेट. हें म्हगेलेंच मावशेन म्हाका दिलां तें बडें वाजोवंक बी शिकिल्लें. हा तें जाणटें जातकीर ताका दिसलें की हांव मातसो बरो रावतां. हा गिरीश म्हणपाक लागलो हें व्हरान तुका दवर म्हणजे तूं खंय तरी बरें दवरतलो अशें म्हूण ताणें म्हाका दिल्या ही वस्त आनी ही वस्त. त्या सो प्रमाणे ही सगळी हांवें- पुस्तकांच हे फोटो हांगासर खूब आसात पळय हां आतां हें सांगता तुका. हें सगळें इंग्लीश. हा हे हें इंग्लीश व्हडल्या व्हडल्या लोकांचेच कळ्ळें न्ही. तातूंत गथे म्हणटा तो पळय जर्मनाचो व्हडलो फिलोसॉफर जालो ताजी ही पुस्तकां. गथेचो बस्ट पळयता जाल्यार हो तो धवो दिसता पळय हय हय तो हय बस्ट गथेचो. ओके आतां ही इंग्लीश मरे हय तातूंत सगळें सगळेच आसा. मोठ्यांतलो बरोबर हें टोटल महात्मा गांधी टोटल तातूंतचें आसा भितर आतां हम्म, पुस्तकां. हम्म, हम्म. आनी हातूंत तुका एक इंट्रस्टींग सांगता म्हणजे हो फोटो पळय हम्म. हो खान अब्दुल गफार खान म्हणटा. हय हो फ्रंटियर गांधी. हय ही ती डॉक्टर सुशिला नय्यर म्हणटा ती हा गांधीची भाची ही ही. ओके आनी हो तो कुशीक रावला पळय वो हय आ तो शिवबालक भिसेन आ हो गांधीचो पर्सनल एसिस्टंट. ओके ताका आमच्या घरान हाडून आ ताजे कडल्यान बंगाली शिकून घेतली. तो बंगाली सामको ऑथॉरिटी टायप. आ बंगाली शिकून रविंद्रनाथ टागोर ओरिजिनल बंगालीन तें सगळें वाचलें आनी बंगाली उलोवंक शिकिल्लो. ओके दोगूय जाण सकाळचे पसून येथें ट्युशन घेताले. हांगा अडेच तुमगे हांगा येथें भायरच बसताले बल्कावर. 2.5-3 वरां ते दोगूय थंय बसत. आनी बंगाली शिकलो हय बंगाली शिकलो वाचूंक शिकलो. हो म्हण विनोबा भावे बी ते बापूय आसा त्या फाट्यान. आ कळ्ळें सो तुका? हे जे आसात न्ही हो मनीस म्हगेर आशिल्लो. तो वयर तो तुका- एरो दाखोवन तुम्ही वयर तुमच्या दाखयला. घराकडलो फोटो वो हो तो फोटो आणि ते हांगाच तांचो देहांत जालो हांगाच जायतो. तो एक्चुली बरे नागपूरचो. तो घरा कडेन गेलो जाल्यार ताका घरांत तो गांधीच्या आश्रमान राविल्लो मनीस मरे. आनी ताका आनी एक ताणें एक स्पेशल सांगली म्हाका खबर. ताका जेन्ना हो महात्मा गांधी कडेन गेलो तेन्ना 15 वर्सांचो आशिल्लो. हाणेंकय ताका म्हळें कितें म्हाका तुजे बरोबर रावंक जाय म्हणून. गांधीन ताका प्रश्न कितें करचो म्हाका सोडून केन्ना वतलो तें पयलीं सांग. कळ्ळें न्ही. ताणें सांगलें ज्या दिसा म्हाका कसल्याय गोश्टीची पळय आशा जातली न्ही हें म्हगेलें हें म्हजें अशें त्या दिसा म्हणजे आपूण हो जालो ना स्थितप्रज्ञ टायप जालो ना म्हणून त्या दिसा आपूण तुका सोडटलो म्हणून. कळ्ळें न्ही. असो करून तो ताजे बरोबर नाव रावलो. कितें तांचें शिवबालक भिसेन. शिवबालक भिसेन. भिसेन. सो अशे मनीस हय. निमणें आयुश्य हांगा घाल्लें ताणें हांगा घाले. आनी हांगाच ते गेले हांगाच गेले. आनी एक बेश्टो फोटो दाखयता तातूंत तूं ल्हानपणान तो पळयता जाल्यार हो तो पळय 4 वर्साचो काय 3 वर्साचो हो तो. वो न्ही आवय आनी तो ओके ओके बापूय म्हजो. आणि तांचे घर खंय म्हणजे तांचे आजोळ खंय कुंकळे कुंकळ बाळी कुंकळे. बाळ्ळी दळवी कुंकळ दळवी. दळवी त्याय घरान तातुलें जायतें आसा. हय न्ही हय
व्हडलें घर तें म्हणजे अशें लिटरेचरांतलेच लायब्ररी आसा तांची हें तें सगळें आसा तांचें अशें तुम्ही आमकां वदळ त्यांचो तो हें दाखयल्लो रूम रूम हय हो तातुंतलो रूम हा हो तांचो रूम हो रूम म्हणजे अशें हो रूम आमच्या घराक सगळे बेडरूम 4च हा तातो गेल्लो हा चायनाक गेल्लो तेन्ना तो म्हयनोभर आसचो ना न्ही आनी आमचे कडेन कितें जालें आमचे कडेन टॉयलेटी सगळ्यो थंय आहा हा तूं सुद्दां जालें जाल्यार तुका 30 मिटर 20 मिटर वचचें भितर पडटा. वचचें पडटा म्हणून हांवें तो ना असो पळोवन बेगीन बेगीन हें केलें हा आनी हें करच्या वेळार म्हाका आनी एक हें लागलें म्हणजे हांव पिरवळा गेल्लो पोन्न्या घरा हा थंय म्हाका ते खांबे मेळ्ळे लाकडाचे ये हय. जे तुम्ही लायले ते आता ते खांबे म्हाका लाकडाचे मेळ्ळे हा ते हांवें हाडले हा कळ्ळें आनी न्ही तुम्ही तुका? ते आनी लायले एज आमगेलो आनी गुरुनाथ केळेकार म्हणून आशिल्लो ताचे चौकीर म्हाका हें तें पडिल्लें मेळ्ळें प्रभावळ शी दिसता प्रभावळ तें. कशी आसा तें सगळें हांवें उखलून थंयचें हाडून हा. हो रूम हांवें तागेलो अशें आनी हें हो करून- पलंग हो पलंग म्हणजे हें आमगेल्यो सगळ्यो खाटी अश्योच हा कळ्ळें न्ही आनी हांगा ते न्हिदता हांगा आवय आनी बापूय म्हणजे न्हिदप ओके आनी हांगा ताका टॉयलेट आनी एक असो पड्डो थंय फाटल्यान बसून बरयता तो बरयताले आतां म्हणटा गेलें आमी आज सगळें भायर व्हेलें ते म्हगेले कपडे बिपडे तसले पूण अशे तरेन हो पेंट हांवें केला म्हण हाकाय जाली आतां 30 वर्सां हे प्लास्टीक पेंट हो फोटो कोणाचो आई तो तांची ना ना ती म्हज्या आवयची आजी सॉरी बायलेची आजी बायलेची आजी हो पेंट पळयलो मरे तुवें हो पेंट हय हो पेंट 1945 वो आतां हांगा आसा तो हो आसा तो 1945 45 लास्ट पेंटेड घर 45 तेन्नाच्यानच मागीर हें घर आमी वापरूंक घेतलें ताजे उपरांत ह्या कुडीक तुम्ही पेंट हांवें मारून मुद्दम मारूं ना कित्याक म्हाकाय अशें ट्युरिस्ट बी येतात घरा सगळेंच खोडून उडोवप बरोबर दिसना आनी आसा न्ही बरो पूण तो 1945 पेंट कसो दिसना हो ना हाली वर्सांचो कसो दिसता आसता परंतु समाव तो 45 तो हांवें तसो दवरला लोकांक एक एट्रॅक्शनशें तशें म्हजे कडेन जायतें आसा जेन्ना हें पडिल्लें बॉम्ब पडिल्लो पळय हांगा पुर्तुगीजांनी घाल्लो तेन्ना म्हाज्या कुडीक एक क्रॅक गेले हा ती क्रॅक आतां सद्या ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन ते कोणी आयलो की हांव तें दाखयतां की ही क्रॅक पडल्या ती खंय ती? तेन्ना ह्या कुडीनूच आसा वेर गेल्ली ती ती हा ही न्ही हय. ओके ती म्हणजे ती पळय अशी हांगा पर्यंत अशी जाल्या मागीर हय ती तशीच गेल्या पूण ती हांवें आतां तशीच दवरल्या बरोबर अशी व्हडलें न्ही तें भरून काडूं येता फोडून काडूना तुम्ही कित्याक तें भितर कांय जावंक ना तें वायब्रेशनान हाल्लेलें वस्तू भायर मातशी वेर कशी गेल्या मागीर ही ती म्हगेली भायर तुमकां दाखयता जनेल उगड मातशें हय हय ती फाटल्यान म्हगेली आसा ती मातयेची हांवें कॉटेज केलें उगड जनेल उगड आतां तें मातशें ताचें दार म्हजें मोडलें म्हणून हांवें थंय एक अशें हा ही पळयलें दिसता ती हातून बरे बरे लोक म्हगेले मित्र मंडळी येवन रावन बिवन गेले हय न्ही हय अजून हांव केन्नाय वतां थंय मदीं केन्नाय वचचें पडलें जाल्यार थंयच वतां हा कळ्ळें न्ही म्हणून ताचें दार म्हगेलें पिड्ड्यार जालें हा म्हणून हांवें तें काडून उडयलें आनी भितर कुत्री वचून बसत म्हणून हांवें तें मातशें कळें लायलां बरोबर अशे तरेन हें सो म्हजें अशें घर हें तुमचें घर हय आतां तुवें पळयलें तें हय हें सगळें विद्वानांचें सेक्शन पळयलें आतां म्हणजे म्हजें पळय ह्या हांगा सगळ्या विद्वानांचे पांय लागल्या हय आतां हें म्हजें पळय आनी हें आतां तुमचें हें तुमचें म्हणजे हांवें केलां हें. तुमी केलां पळय, हय हें आमगेलो व्हडलो आर्किटेक्ट जेराल्ड डिकुना म्हणटा हय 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 ताणें म्हाका हें येवन घराचेर सगळें थिसीस करून हा मेजर ड्रॉइंग करून दिलां आनी जेराल्ड डिकुना म्हणटा तो आमच्या गोंयचो 581 आर्किटेक्ट्स ऑफ द वर्ल्डान जगातले एक तो एक. हम्म, हम्म, हम्म. हें ताणें म्हाका आयतें करून ताणें दिलें तें हांवें सिस्टमॅटीक लायलां आतां हें असलीं दोणां बिणां हीं आशिल्लीं हीं आतां म्हगेली आवय आजी बिजी हें विणटाली तें ताका हांवें रॅप केलां रॅप केलां. बरें दिसता हें म्हाका मेळिल्ली वस्त लाकूड हें हें असलें मागीर खूब मेळटलें तुका हें तुमचें कलेक्शन कलेक्शन म्हणजे खंय गेल्ले कडेन म्हाका तें दिसलें म्हणून आनी वेळ करूं ना बरोबर तें हें ताका- झाड कशें धाडटें पूण सामकें जाम जालां तें ताका चड हालयना हांव हम्म, हम्म, हम्म. कळ्ळें न्ही तुका हें तशें भाण आसा. म्हणटा न्ही हें बाण हो नाल्ल हो नाल्ल जागेर गेल्लो तागेर 25 नाल्ल आशिल्ले असले क्रिस्तांव तो आं मेर्शेचो ताणें म्हाका गिरीश बाब तुका जाय तितले व्हर हांव मुर्खसो एकूच घेवन आयलो हो आतां 30 वर्सां जालीं म्हजे कडेन आहा हें म्हगेलीं अशीं थोडीं कुत्र्यांची कलेक्शन हांव तसले मातशे लायनीन आशिल्लो हय आतां हांवें सोडून दिलो हां ही कितें पळय तूं पळयता तुमकां कुत्र्यांचो खंय आवड आशिल्ली अशें भयंकर भयंकर आवड हय पयशे न्ही? भरपूर मोडले हांवें
हय न्ही कुत्र्याचेर म्हाका आवडटा तें. पूण आतां म्हाका तातूंत हें ना हो कित्याक तुमचो फोटो दिसता खंयचो हांगा लायला. एक म्हजो हांसतलो ती कुत्री म्हगेली थंय आसा ती. हय हय. पूण हें अशे तरेन हांवें दवरना. जागेर कुत्र्यांक मेळिल्लें सगळें हांवें व्हरडां. म्हाका कुत्र्यांचे बद्दल तशें भयंकर नॉलेज आसा. ओके म्हाका तुमी कितेंय जर कुत्र्यां बद्दल सुद्दां विचारशात न्ही हय जाल्यार हांव तुका गायड करूंक हे शकता. तुमचे कुटुंब ते दिसता. कुटुंब म्हगेले आवय बापूय. हे तुमी हय. वयर फाटल्यान तो हांव, त्यो म्हगेल्यो चलयो. हें म्हगेलें हांगा जेवपाचें. हा कळ्ळें डायनिंग तुका? टेबल. हय. हो चावना न्हू. ना ना तो कुत्रो आमी एक तो बावडो आपली ड्युटी करता. फक्त जालां कितें म्हगेलो मदलो दिवो मातसो गेला. ना असो आतां बट हें हे हांगा जालें. तुमी बसून आमी जेवता. आमी हांगा बसून जेवतात. ओके आनी तो तो कुत्रो खंयच्या जातीचो? तें सादो. सादोच तो. आतां हांवें सगळें सोडलें. आं नाल्यार म्हजे कडेन सगळें हांव मोठो व्हडलो ब्रिडर. हय न्ही. हय आय गॉट लॉट ऑफ म्हगेलो एक्सपिरियन्स भयंकर आहा कुत्र्याचे लायनीन. आं परंतु मागीर कितें जाता तसले कुत्रे पोसप, कठीण तांची जालें. कुयताद घेवप, मागीर हांव गेलो बिलो जाल्यार ताजी जबाबदारी कोणाचेर घालप अशें जाता. कित्याक तांकां तशें दवरचें पडटा. तें आतां सोडलें हांव. 8 डॉबरमॅन कुत्रे म्हजे कडेन घरांत आसताले मरे. हय न्ही. आय लेफ्ट एवरीथींग नाव. आतां हांव असो बरो शांतसो रावतां. आनी आयतार असो आयतारा हें घालप. असलेंच कितें तरी. आयतारा असलेंच कितें काम धंदो असलोच. येवळकर आनी आतां कितें कर. आनी आतां आयुश्याचो एक उत्तरार्ध म्हणटात तसो न्ही हो? हय. म्हणजे तातूंत चड हें करप ना. हम्म. अजून म्हजे कडेन 8-10 कामां आसा. ती आं. म्हाका बरी पळोवंक मेळ्ळ्या पुरो म्हणून हांव मागता आनी कांय ना. म्हाका बाकी कसल्यो अश्यो इच्छा बिच्छा कांय ना. इच्छा ना. कळ्ळें तुका? भायर ती आतां मातशी रांदची कूड बी ती हांवें केल्ली म्हण ही काय जालीं आतां 30 वर्सां. 30 वर्सां. आमगेली पयली रांदची कूड थंय. आं हां आनी हेवट्यान म्हगेली प्रॉपर्टी माड आसा. माड आसा. अशे तरेन सगळें दवरलां हांवें. टीव्हीची म्हणून एक चौकी. ही आमगेली टीव्हीची टीव्ही. चौकी. पयलीं कितें जातालें पयलीं हांगा टीव्ही कोणागेरच ना. आं आमगेरच टीव्ही. टीव्ही. सगळीं येदी भुरगीं येदी तातूंत ते दोग जाणांचे बंगले बांदले हांवें. ती येदींच आसतना हांगा येतालीं. महाभारत तें पळोवपाक तेन्ना क्रेज ही आसली तेन्ना ती. सामकी ही म्हगेली चौकी भरिल्ली आसताली. सकाळीं तांकां ते शेंद्र्यो बिंद्र्यो घालून 25 लोक घरांत. तातूंतलीं दोग जाणां मागीर व्हडलीं जालीं. आं तांचीं लग्नां जालीं आनी म्हाका एक दीस तें आयलें, "बाई तूं म्हाका वळखता?" "बाय म्हळें हांव तुका वळखूना. तुमगेर हांव महाभारत पळोवंक येतालें म्हणपाक. आपलो बंगलो तूं कर." हांव म्हणलें बरें आहा. सो तुमी केलो तांचो हय. बंगलो. म्हणजे असलें म्हजे कडेन खूब आसा रे. आनी हम्म. म्हाका असल्यो गोश्टीच आवडटात. बरोबर बरोबर. वांकडे तिकडे कितें तुमकां नाका तें म्हाका दिल्यार आय कॅन कीप इट असो. करेक्ट करेक्ट. कळ्ळें न्ही? तुमचे वडील म्हणया आमी हय. ते फक्त गोंयांत न्ही हय. देशांत न्ही हय. आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर पावलो तांणी अमेरिकेक अमेरिका आसूं बाकी आसूं आनी चायनाक वचून आयलो. हय गोंयचो जेन्ना बेजींग युनिवर्सिटीन वचून आयलो. वचून टोकियो युनिवर्सिटीन वचून आयलो. म्हणजे ज्या भुरग्याक पिपल्स हायस्कुलान अमेरिकेक त्याच्या वचून. सरान सांगिल्लें आनी पत्र बरयल्लें तांच्या बापाय हय. की हो कांय करपाचो ना म्हणून त्या मनशान येदें व्हडलें कर्तृत्व तुमचो फोन उरला. येदें व्हडलें कर्तृत्व गाजयलें गाजयलें. आनी आमच्या गोंयाक हय. आमच्या कोंकणी खातीर हां. आनी आमच्या सगळ्या ह्या गोंय गोंयचो जडण समाज. घडण करपा हय. खातीर तांचो एक मोठो हय. वांटो आसा वांटो आसा. आनी तांचें हें घर ही वास्तू म्हाकाय अजून अशें दिसता आतां येदी व्हडली लायब्ररी तातूंची आसा. हय म्हाका केन्ना केन्ना ती ओपन करची म्हणजे लोकांनी बी कोण वाचणारे बिचणारे आसल्या आसतात. लोकांक हय तें करपाकूय म्हाका भंय दिसता ती पुस्तकांत ना करीत म्हणून. थोडीं बरोबर. पुस्तकां आतां मेळची ना. बरोबर बरोबर तें करतलो जाल्यार ताका एक कितें तरी मागीर ताका प्लॅनिंग जाय. बरोबर. म्हणून हो जाता हांव. कळ्ळें न्ही तुका? सो कोणाक जाय जाल्यार वाचून हांगा बसून वचचो. बसून वाचचें जाय तें तुका खंयचो सब्जेक्ट सगळें आहा हांगा. बरोबर कारण येदी व्हडली ही गिरेस्तकाय हय. जर कोणाक शिकपाक जाय वाचपाक जाय ताणें बसचें वाचचें आनी वचचें डेफिनेटली. ताका कांय बंधन ताज्या ना. बद्दल आमचें बंधन कांय ना. हें ना. आतां तुमी वतना तुमकां हांव एक आनी एक म्हगेलें तुमकां हें कळ्ळें न्ही हें आर्बोरीक. आर्बोरीक हें हें न्ही. हांवें कोणालें घर बांदतालो तेन्ना हांव गेल्लो बेळगांव. ओके. वाटेर मातशें आमकां खंय तरी रावचें पडलें. आं तेन्ना म्हाका हें झाडाचें हें मेळ्ळें. खोड कशें. खोडूच अशें जमनीरूच. आं. आनी देशी वेल आशिल्ली. बरोबर. म्हाका तें अशें पळयताना तें हत्त्याचें सोंड किंवा हत्त्याचे दोळे बिळे अशें कितें तरी सोंड आनी अशें तातूंत दिसलें. एक हें दिसलें. आर्टवर्क तें हांवें हाडलें. हं. मागीर थंय म्हाका एक ही बडी मेळ्ळी. ही ही बडी जर तूं पळयशी जाल्यार ही तूं म्हाका बकें कशें. बकेंशें म्हणजे ताका मरे सेक्रेटरी बर्ड म्हणून ऑस्ट्रेलियेक आसा. ओके. म्हाका तें तशेंशें दिसलें म्हणून तें हाडलें आनी तें लायलां. कळ्ळें तुका? बरोबर. आनी एक म्हाका वस्तू मेळ्ळ्या फक्त तें हांगा दवरल्या मातसो हांव तुका
हें कुशीक काडटा पण हय. हें पळय तूं हे न्ही हें तुवें पळयलें न्ही हें पळयलो म्हणजे हाजें तुका हें कितें दिसता हें पळयल्यार कितेंशें दिसता तुका हें तुका आतां हांव प्रश्न करतां तुज्या सगळ्या प्रश्नांचें हांव वदळ पासून उतरां दिल्यां हें पळयल्यार तुका कितेंशें दिसता तूं जर खंय जर जेवलो हॉटेलांत हय आनी जर तुका जेवण बरें लागलें आनी हांवें विचारल्यार त्या हॉटेलान बेस्ट अशें म्हणटा पळय तूं अशी करतलो करता, अशें हय. करतलो तें सकाळ 5 बोटां आसा आनी उबो रावता हम्म. आनी हें म्हाका थंय सकयल मेळ्ळें तें हांवें सोमतें मोटारीन घालून हाडून हांगा दवरलां आनी हें एक तशें हें असलें म्हजे कडेन आसा खूब आसा ही आयदनां आसा असलीं पितळीची न्ही पितळची आयदनां तें कितें सो हेका हें कितें म्हणटा हेका सर तुमी आर्बोरिक्स म्हणटा आर्बोरिक्स इंग्लीश म्हणटा ओके ताका 5 बोटांय आसा आनी उबराकी आसा म्हणजे गिरीशालें घर कशें अशें म्हणून जर तुका कळ्ळें विचारलें गिरीशालें घर बरें आहा म्हणून तूं अशें करतलो पळय तें हें हें म्हगेलें नातीन म्हाका हाडलां योगान मोठें एक्सपर्ट नात तुमची म्हगेलें नात आतां हांगा पयर दिल्लीक वचून कितें गोल्ड घेवन आयला आनी कितें असलें ओके ओके वदळ हांगा ते प्रॅक्टीस हय, करताले practice कितें तरी करता. चालू आशिल्लें ताजें नांव कितें ताजें ताजें नांव स्वरा स्वरा ओके पूण बरें भुरगें आपल्या हातूनच आसता आं. अभ्यासानूय आपूण हां सो तें तुमची म्हाका बरें फुडली दिसता. पिळगी आतां हातून अशें म्हणुया जातलें बरी अशें धरुया आजकाल कोणाचें कांय काडून नज चित्रां परंतु होप फॉर द बेस्ट आनी तुमची फॅमिली म्हटली काय खूब नांवां आसात भितर तुमच्या फॅमिलीन भितर हय जे आयज गोंयान भितर आसा. आमचे राजू सर्वय तुमचे बरोबर, सोयरे राजू नायक मागीर विजय सरदेसाय विजय. तुमचे मामे भाव न्ही मामे भाव आते भाव आते भाव दोनूय ओके सो थँक्यू सर तुमी आमकां वेळ दिलो बरें आसा बरो करून आनी तुमी हें सगळें समजून आमकां सांगलें खूब बरें दिसलें कारण हें पळोवप बरोबर आनी तें ताचो एक सहवासूच म्हणया ही बुकां म्हणया हे फोटे म्हणया सगळें बरोबर तातूंतय आमकां शिकपा सारकें खूब आसा आनी ते एक आमी अणभवपाक शकता की रवींद्र बाब केळकार हांची साहित्याची ताकद कितली आशिल्ली हय आनी दुबावूच ना. खंयच्या दर्जाचें साहित्य तांणी आकांत, निर्माण आकांत, केलें आकांत. वाचन केदें आसा रे तें. हय, हय. वाचनच पळय मरे कितलें कितलें आसा. 6,000-7,000 पुस्तकां मरे बरोबर एवरी पेज इज रेड बाय दॅट पर्सन उगीच हाडून पुस्तकां ते लायब्ररीन भरूं ना दवरूं ना अशे तरेचो मनीस तो मागीर सर तुमकांय अभिमान आसा की बापूय अशा म्हणून एका अभिमान मनशाच्या आसाच बापूय म्हणटकर अभिमान आसतालोच बाकी हांव काय ताज्या म्हणजे ताज्या पातळीचो मनीस न्ही हांव मातसो व्यापारी तुमचे मनीस भितर म्हाका एक समानताय दिसली म्हणजे तुमचो स्वभाव बाबा म्हणजे म्हणजे डावन टू अर्थ अशें काय ना अशें म्हणटात की विद्वत्ता खंय ही शांत आसता म्हणजे सगळीच प्रखर नासता अशें तूं म्हजी प्रेज करूं नाका ना तुमचें म्हणना हांव तुमची आसा हांव तुमची हें म्हणना बट तुमचे बापायची म्हणजे आमचे रवींद्र बाब केळकार हांणी बापाय कडेन कितें जातालें बापाय कडेन हरशीं जर कोणीय घरान येत हय आनी रवींद्र बाब कसो आहा काय म्हणल्यार बरो आसा म्हणटालो हाज्या पली कडेन तुका जाप तो कशी करपाचो ना कारण तो तुमगेली ही कशी आसा ती कशी कसल्यो बिसल्यो खबरी ताजे कडेन ना पूण तूं जर आतां हांगा बसून तुका बंगाली लिटरेचरान सद्यान मोठो कोण दिसता आतां सद्याच्या असो विशय असलें काडत जाल्यारूच तुका तें उत्तरां मेळटात नाजाल्यार तो उत्तर बित्तर दिना आसा बरो म्हणटालो एक दीस ताका एकट्याचो फोन येयल्लो तो वता वता तुका ती खबर सांगता बंगालच्यान कलकत्त्याच्यान तो हातून उलयता बंगालीन उलयता तूं कसो आहा काय आसा म्हणपा लागलो म्हणटकर म्हणजे हेल्थ बिल्थ आसा 80 वर्सांचेर पळय कशी हेल्थ आसूंक जाय तशीच आसा म्हणपा लागलो हें उत्तर ताच्या प्रश्नाचें कळ्ळें न्ही अशे तरेन उलोवपी सरळपणा नासतालो मातसो एक तिरकस हें आसतालें कितें तरी सांगतालोच सो वदळ हांवें इंट्रो दितना म्हटलें की अशें म्हज्या मनान आशिल्लें की आयिल्लो एक विचार की आमी सदांच देवळान वता देवाक पांयां पडपाक आनी कितें करपाक आनी आमी ह्या क्षेत्रांत म्हटलें आमचें आराध्य दैवत जसो गणपती आसा तशी सरस्वती आसा कारण तिचो आशिर्वाद तिची आसत जाल्यार आमची लिखणी आनी हें चलता पूण म्हाका दिसता आयज हांगा येवन हांव खंय तरी सरस्वतीच्याच देवळान आयलो हो म्हाका अणभव पुरेपूर आयलो आनी तो सगळो सकारात्मकता हें सगळें पळोवन तूं यो तुगेले कोणी मित्र मंडळी अशें वाचन बिचन करपी जांकां असलें कितें पळोवंक जाय तांकां घेवन यो हें घर सदांच असल्या लोकां खातीर उगडें आसता सो आमी ह्याच नोटाचेर थांबतात गिरीश केळकार रवींद्र बाब केळकार हांचे ते पूत पेशान ते आर्किटेक्ट आनी डावन टू अर्थ अशें व्यक्तिमत्व आनी खूब दीस आमी म्हणटाले की तांचे वांगडा आमकां उलोवपाक जाय संवाद सादपाक जाय हें घर पळोवपाक जाय
आनी आयज आमी ह्या माध्यमांतल्यान तांचे कडेन भासाभास केली. हें सगळें घर तांणी आमकां बरे उमेदीन दाखयलें. रवींद्रबाब केळेकार एक अशें व्यक्तिमत्व की जाची तुळा कोणाच कडेन जावपाक शकना तांच्या साहित्याच्या बाबतींत, तांच्या बाकीच्या विद्वत्तेच्या बाबतींत. सो अशा मनशाचें घर आयज आमी पळयलें, आमकां तांणी वेळ दिलो. तुमच्या पर्यंत आमी हो खास एपिसोड घेवन आयले आनी खरोच आमकां सगळ्यांक एक अनुभूती आयली. गांधी तत्व, गांधी विचार आनी ताच्या मार्गार चलपी अशें हें घर आमी म्हणपाक शकतात. सो तुमकां हो एपिसोड कसो दिसलो, तुमी हातूंतल्यान कितें शिकले, तुमच्यो भावना कितें त्यो मुजरत आमकां कळयात. आमी तुर्तास हांगाच थांबतात. हांव, म्हज्या वांगडा कॅमेरा पर्सन नयनेश, सोहम, प्रियोळच्यान. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.